आमकां एवरी टायम तुमी सपोर्ट करता हेज्या खातीर पयलीं थँक्यू. लास्ट आमी एक वीक भर पळयला की म्हापशान सामको एक बर्निंग इशू असो चालू आसा, ते सॅनिटेशन चार्जीस टॅक्सीस कितें जे लायल्या पळय ह्या बाबतींत एक म्हणजे खुबशी मिसइन्फॉर्मेशन स्प्रेड जाल्या. दुसरी म्हणजे जे पब्लिसिटी आनी इन्फॉर्मेशन ह्या बाबतींत आमचे जे गव्हर्मेंट आसा जावं म्युनिसिपालिटी आसा तेणी करपाक जाय, तेंच्यांनी कांयच करूंक ना. आनी ह्या खातीर फूल म्हापशान सद्या जे न्यूज अशी स्प्रेड जाल्या की कावन्सिलर आपलें काम करिना, जावं तांकां आपलें कितें कितें चलता म्युनिसिपालिटीन तें खबर ना. आनी कावन्सिलर म्हटलें काय तितून आमकां तरी दिसता आनी वायटूय दिसता की आमी सगळेच जाण तितून इन्क्लूड जाता. हे कावन्सिलान जेन्ना कोण म्हणटा की आमगे डिसिजन घेवंक ना पयलीं म्हणजे सगळ्यांनी इन्क्लूड करूं नाका. आमी फर्स्ट जेन्नाच्यान निवडून येयल्या तेन्नाच्यान सगळ्या इशूचेर स्टडी करून सारको पब्लिका फुडल्यान थ्रू प्रेस सदांच मांडटा, कित्याक पब्लिकाक कितें हांगा बिल्डिंगेन भितर जाता हें कळपाक जाय. आतां आमच्या गव्हर्मेंटान जे रुल्स फॉर्म केल्ले मॉडल सॉलीड वेस्ट म्युनिसिपल मॅनेजमेंट एंड हँडलिंग बायलॉ, हे 2020 तेंच्यांनी एक नोटिफिकेशन काडलेलें जितून कशें आमी गार्बेज हँडलिंग आनी मॅनेजमेंट करपाक जाय, त्या भायर कशें ड्युटीज लेवीज आनी चार्जीस फीज कितें आसा पळय फॉर मॅनेजमेंट ऑफ वेगळे वेगळे कॅटेगरीचे जे आसा, ग्लास आसूं केमिकल आसूं गार्बेज कसले सगळे ते लिस्ट तेंच्यांनी इन्क्लूड केला. आनी स्पेसिफिकली कमर्शियल एरियाज आनी ट्रेडर्स जे आतां सद्या जे व्हडले आंदोलन आनी बंद करपाचे जे डिसिजन असोसिएशनान मार्केटाच्या असोसिएशनान घेतलेले त्याच्या बद्दल जे चार्जीस आसा पळय त्या चार्जीसाचेर हेचेर तेंच्यांनी स्पेसिफीक सांगला. आतां हे जे आमचे असले जे बायलॉज आनी नोटिफिकेशन्स आसता तेच्या खातीर प्रोसिजर कितें तर तो पयलीं म्युनिसिपालिटीन रेजोल्युशन पास करून अडॉप्ट करपाक जाय. अडॉप्ट केल्या बरोबर त्याच प्रमाणे मागीर ते अकाउंट सगळे जे सेक्शन्स आसा तितून ते हेड्स लागता, ते हेड्स लागता त्या प्रमाणे मागीर आमी ते चार्जीस लावंक शकता आनी सर्वीस प्रोवायड करूंक शकता. सगळ्यात व्हडली मिस्टेक आमच्या म्हापसा म्युनिसिपालिटीन जी जाल्या सुरवातीच्यान 2020 हे रुल्स फॉर्म जाल्यात, नोटिफिकेशन येयला आनी कम्युनिकेशन हांगा म्युनिसिपालिटीन पावला. फ्रॉम इयर 2020 ज्या दिसा हांगा इनवर्ड येयल्या पळय त्या दिसाच्यान 2023 पर्यंत जे इलेक्टेड कावन्सील जे आसा पळय हांगा बसता आनी मिटींग घेता ह्या कावन्सिलाक हे रुल्स आनी बायलॉज येयल्ले गव्हर्मेंटा कडसून हेच इन्फॉर्मेशन नासलें. आतां आमचे टपाल आनी इनवर्ड आनी भितरली सिस्टम कशी चलता आनी कित्याक 2 वर्सां पर्यंत चीफ ऑफिसरूय 2 जाण पयलीं येवन गेले तेंच्यांनी हेजें कांय मेन्शन करूंक ना. चेअरपर्सन जर दर वर्सा चेंज जायत आसा तेंच्यांनी कांय मेन्शन करूंक ना. आनी 2023 हे रुल्स आमी अडॉप्शन करपाक कावन्सिला फुडल्यान हाडले. आतां जे 2023 आमी रुल्स अडॉप्ट केले तितूनय परत घोळ केला. जेन्ना ही मिटिंगेक हे रुल्स अडॉप्ट करपाक रेजोल्युशनाक अजेंडाचेर घातला त्या टायमाक बायलॉज हेचेर अटॅच करूंकूच नासले. हांवें हो क्वेश्चन आमच्या चेअरपर्सनाक विचारलो. जश्यो सगळ्यो चेअरपर्सनाक कांयच खबर नासता तशेंच तेंच्यांनी डायरेक्ट केले चीफ ऑफिसराक, जेणे एक्चुली मिटिंगेक कांय उलोवपाचें नासता पण हे तेंचे आतां जेंकां कळना ते तेजेच कडेन वयतले विचारपाक. सो ताका विचारलें. तेणें म्हटलें की आमकां ऑडिटर जो आसा गव्हर्मेंटाचे ऑडिट रिपोर्ट जो येता म्युनिसिपालिटीचो तेंच्यांनी ऑब्जेक्शन काडलां की हे जे आसा सॅनिटेशन चार्जीस हेच्या सॅनिटेशन चार्जीसूय म्हणूंक नासले पण अमके अमके ऑब्जेक्शन हेणी काडल्या आनी आमी ते अडॉप्ट करपाक जाय. 2021च्यान पेंडींग आसा. ह्या टायमाक चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसराची ड्युटी आसली इन्फॉर्म करपाक की ह्या बायलॉज आनी जो कंडक्ट रुल्स आसा पळय तेज्या अंडर कितें कितें इन्फॉर्मेशन आसा, कितें कितें हेड्स आसा आनी कितें आमी अडॉप्ट करता तें. पण स्पेसिफीक म्हाका उत्तर चीफ ऑफिसरान तेन्ना दिल्लें की ऑब्जेक्शन येयला आनी ऑडिटराचो रिपोर्ट फाटीं उरता हेज्या खातीर आनी हे मियर फॉर्मेलिटी म्हणून आमकां हे अडॉप्ट करपाक जाय हें तेजें उत्तर आसलें त्या टायमार. आतां आमी विश्वास दवरपाक जाय आमचे जे ऑफिसर आसा जे आमचेकून सिनियर आसा तांकां ते आमकां रायट इन्फॉर्मेशन दिता म्हणून. ह्या बेसिसाचेर आमी तें रेजोल्युशन 2023 पास करून घेतलें. आतां परत 2 वर्सां हेजें इम्प्लिमेंटेशन कित्याक जावना तें चीफ ऑफिसर आनी चेअरपर्सन आनी आमदार तेंच्यांनी उत्तर दिवचें. कित्याक जेन्ना 2020 BJPचे जे गव्हर्मेंट आसा तेंच्यांनी हे रुल्स आनी बायलॉज काडल्या. तुमकां 5 वर्सां लागता आनी त्या 5 वर्सां मदीं 3 इलेक्शनां जाता जितून तुमी म्हणटात डबल इंजीन सरकारान फास्ट काम करून दिता म्हणून.
कित्याक 5 वर्सां लागले अडॉप्शन करपाक तें आमकां अजून खबर ना. तशें आसूनय ह्या वर्सा जेन्ना अडॉप्शन सुरू जालें आनी हे जे चार्जीस आनी लेवीज लागले, खुबशे ट्रेडर्स आनी वेंडर्स जे मार्केटान बसता ते हांगा अप्रोच जावंक लागले. कित्याक डायरेक्टली 5 वर्साचे चार्ज प्लस एक्झॉर्बिटंट अमावंट सगळ्यांक चार्ज केलो. ह्या टायमाक आमकां सगळ्यांक जनरली सगळ्यांक कळ्ळें की अमको चार्ज सॅनिटेशन चार्ज म्हणून हे आतां डायरेक्ट लावंक लागले. थोडे आमी इन्फॉर्मेशन काडलें आनी लास्ट जी 11 तारखेक 11 मे जी मिटींग जाल्ली त्या मिटिंगेक आशिर्वाद कोरजेकर, सारा कारोलकर, प्रकाश दिवचेट आनी हांव अशे 4 जाणांनी हो क्वेश्चन विचारलो. आनी हो रिपोर्टेड आसा सगळे कडेन की आमी हो क्वेश्चन विचारलो की तुमी अशे चार्जीस लायता कशे, क्रायटेरिया कितें आसा आनी कितें कॅल्क्युलेशन करून तुमी सगळ्यांक 15,000, 20,000, 30,000 अशे चार्जीस लायल्या. हेका उत्तर न दिता तेंच्यांनी फक्त ते पुश सायड केले की नोटिफिकेशन येयला गव्हर्मेंटा कडसून म्हणून आमी ते लेवी करपाक जाय अशें उत्तर येयलें. नोटिफिकेशन हे स्पेसिफिकली म्हणटा की तेंच्यांनी रेट दिला स्टेबल, जो 3 रुपया ऑड कितें तरी अमावंट आसा जे आमी लावंक शकता. पण जे कितें अमावंट आसा पळय ते आमी म्युनिसिपालिटी फिक्स करूं येता. आमकां जाय जाल्यार आमी ते सोडूं येता तेंचे कडसून, लोकांसून न घेताय आमी कंटिन्यू करूं येता. इम्पॉर्टंट कितें आसा तर ते बायलॉज फॉलो करपाचे आनी मॅनेजमेंट गार्बेजची कशी करपाची. आतां हे आसुनूय 4 जाण आमी ते दिसा झगडून आमी ते 2/3 मेजॉरिटी पास करपाक रेजोल्युशन सिंपल मेजॉरिटी लागता, पण परत घेवपाक 2/3 लागता. 15 जाण हितून जे एज युजल कांयच खबर नासलेले लोक आसले, तरी आसुनूय आमी ते रेजोल्युशन पास करून फाटीं घेतले आनी अश्युरन्स घेतले चीफ ऑफिसरा कडसून की तो विदीन द नेक्स्ट फ्यू डेज ही फायल DMA कडेन धाडटलो, अप्रुवल घेतलो आनी जे मागीर कितें आमी करपाचें एक्सेस कोणें भरले ते आमी मागीर डिसायड करूं येता. पण पयलीं हे विड्रॉ करपाक जाय रेजोल्युशन. आयज पर्यंत ही फायल DMA कडेन पावूंक ना, अजुनूय आमच्याच बिल्डिंगेन आसा. हेच्या मदीं चीफ मिनिस्टर येयलो आमचे कडेन बाकीचे सगळे इश्यूज एड्रेस करपाक. त्या टायमाकूय आमी जे 4 जेंच्यांनी हो इश्यू काडलो तेंच्यांनी चीफ मिनिस्टराक सांगलें की आमकां हो इश्यू फेस जाता पब्लिकेक, आमकां हे 4 वर्सां पयलीं रेट्रोस्पेक्टीव दिवपाचें ना, आमकां लेवी करपाचें ना आमच्या लोकांक, सर्वीस आमी प्रोवायड करूंक ना, आमकां आमी तांकां इन्फॉर्मेशन दिवंक ना, सो आमी परत घेवपाक जाय. चीफ मिनिस्टरान थंयच्या थंय डिस्कशन केलें वीथ चीफ ऑफिसर. चीफ ऑफिसरान ताका आपलें कितें कारण तें सांगलें, पण चीफ ऑफिसरान म्हटलें जेन्ना कावन्सील डिसायड करता आनी कावन्सील सुप्रीम आसा, आमच्या म्हापशेच्या भितर कितें जाता पळय चार्जीस, लेवीज, फीज, टॅक्सीस कितें लावपाक जाय तशेंच फेसिलिटी, कावन्सील बॉडी ही सुप्रीम. सो तेंच्यांनी जर रेजोल्युशन घेतला जाल्यार तूं कित्याक चार्ज करता. रेजोल्युशन घेतलेल्या दुसऱ्या दिसा चीफ ऑफिसरान चार्ज करपाक कंटिन्यू केलें. CMचे डायरेक्शन आसल्यारूय तेणें कंटिन्यू केलें चार्जीस लावपाक लोकांचे. आनी कारण अशेंच सांगलें की नोट जावं कितें कोणा कडसून येवंक ना. एट द सेम टायम तेणें ती फायलूय थंय धाडूंक ना क्लियर करपाक DMA कडसून. सो कोणाचे इन्स्ट्रक्शन चीफ ऑफिसर फॉलो करता, जे चेअरपर्सन आनी जे वयर आहा ते चीफ ऑफिसरान पयलीं आन्सर दिवचें. जेन्ना CM एक अश्युरन्स दिता आनी जेन्ना कितें हें सांगता पळय तेन्ना आमी ताका एज अ करेक्ट इंटेन्शना वांगडा सारके प्रोसिजर फॉलो करून फॉलोअप जातले हे आमी विश्वास दवरता. पण तेज्या मागीर आनी एक नवीन नाटक सुरू जालें. हांगा म्हापसा आमचें मर्चंट्स असोसिएशन आनी वेंडर्स असोसिएशन पावलें. वेंडर आनी मर्चंट असोसिएशन हांगा येयल्ले आसतना जे आमी रेजोल्युशन 11 तारखेक पास केलां तें रेजोल्युशन काडून तेंच्या समोर दाखयल्लें अशें म्हाका इन्फॉर्म केलां. हांव त्या मिटिंगेक नासलो. चेअरपर्सन आनी वायस चेअरपर्सन आनी थोडे मे बी दुसरे कावन्सिलर आसले तेंच्यांनी काडून दाखयलें की आमी ऑलरेडी हे रिवोक केला आनी प्रोसेस तो चालू आहा. आनी आमचे रेजोल्युशन प्लस चेअरपर्सन, चीफ ऑफिसर, वायस चेअरपर्सन आनी CMन इतले सगळे जे डिसिजन घेवपी एक्झिक्युटीव बॉडी ते लोक आमचे कडेन आसा त्या आश्वासनाचेर आमी सगळ्या लोकांक सांगूंक लागले की तुमी रावात मातशे, बरो नाका पयशे, हे रिजॉल्व जावनी DMA कडसून येवनी आमी ते टायम एक्सटेंड कितें फेसिलिटी कितें करपाक जाय ती आमी करून दिता, पण पॅनीक जावं नाका आनी बेश्टे त्रासान पडूं नाका त्या अमावंटा खातीर.
तरी आसतना ही इन्फॉर्मेशन तेंच्याकडे आसतनाय मर्चंट असोसिएशनान मिटींग घेतली, जितून तेंच्यांनी हो इन्फॉर्मेशन बिलकुल आपले जे बाकीचे वेंडर आणि मर्चंट आहा तांकां हे इन्फॉर्मेशन दिवंक ना की ऑलरेडी आमी रोल बॅक केला आहे. ऑफकोर्स पेपरार त्याच्या पयलीं 12 तारखेक ऑलरेडी येयल्ले, 12 मे पेपरार ऑलरेडी येयल्ले की आमी रोल बॅक केला. तरी हे नाटक जालें तेच्या मागीर. आतां कोणें तें सांगलेलें नाटक करपाक ते तेंच्यांनीच उत्तर दिवपाचें. इन्फॉर्मेशनूय तांकां सारकी दिवंक ना. लास्टाक जे दर प्रोटेस्ट आमचे जे मार्केट असोसिएशन आसा पळय, म्हाका खूब रिस्पेक्ट आसा सगळे मार्केट असोसिएशनाचे लोकांचे जे वेंडर्स आसा सगळे, तेंच्या शिवाय आमचें मार्केट इतलें प्रसिद्ध जावचें नासलें. पण आतां लास्ट एक 3-4 वर्सान आमी पळयलां की ही प्रसिद्धी नाकाल्ले फक्त कामाक येता. एवरी टायम मार्केट असोसिएशन बंद कॉल करता, स्ट्रायक कॉल करता, कितें तरी कॉल करता, मागीर 2-3 जाण वयता आनी MLAक मेळटा नाल्यार आनी कोणाक तरी मेळटा आनी आमचे इश्यूज सॉल्व जाले, रिप्रेझेंटेशन आमी दिलां, काम जातलें म्हणून परत वता. आनी दर फाटी जेन्ना हे स्टेटमेंट करता पळय तेच्या पिरियडाक म्हणजे इन बिटवीन प्रोटेस्ट काडटा आनी प्रोटेस्ट विड्रॉ करता, तेच्या मदीं फक्त कावन्सिलरांक गाळ्यो घालता की हांकां काम करूंक जायना. आनी अभिनंदन वयता आमच्या आमदाराक आनी दुसरे मे बी चीफ मिनिस्टर आनी कोणाक की आमचो प्रॉब्लम सॉल्व जालो. हे रुल्स अडॉप्ट करपाक, इम्प्लिमेंटेशन करपाक आनी फॉलो करपाक खंयचेच इन्स्टिट्यूशन करूं शकना सोडून म्युन्सिपालिटी. ही अडॉप्शन, इम्प्लिमेंटेशन आनी तेचें जें आमचें फुडें कलेक्शन कितें जावपाचें आहा हें फक्त म्युन्सिपालिटी करूंक येता आसतना म्हाका हो क्वेश्चन पडटा की आमच्या आमदारान आनी चीफ मिनिस्टरान जे जाणा आसलें की आमी ऑलरेडी हे रेजोल्युशन घेतलां, हेंच्यांनी कितें डिस्कशन आनी डिमांड तेंचे अग्री केल्या जे ऑलरेडी 11 तारखेक जाल्ले, रिजॉल्व जाल्ले. आनी कितें कारण आसलें की चेअरपर्सन, वायस चेअरपर्सन कालच्या मिटिंगेक प्रेझंट ना, MLAच्या मिटिंगेक आनी चीफ मिनिस्टरच्या मिटिंगेक. जी ऑथॉरिटी आनी बॉडीची हेड हे डिसिजन इम्प्लिमेंट करून फुडें व्हरतली त्या बॉडीची हेड काल मिटिंगेक प्रेझंट ना. सो एक तर कावन्सिलरांक आनी ह्या जी आमची बॉडी आसा पळय म्हापसा म्युन्सिपल कावन्सील हेका अंडरमायन करून हे आमकां फोंडान घालून आमच्या नांवान सगळे जाय ते कारस्थान करून आपूण सगळे हिरो जावंक सोदता पळय ते आमी कंडेम करता. आनी तुमच्या वांगडा आसा ते सोंसून घेता आसतले मे बी. हांव सोंसून घेवचो न्हय. आमी जे आयज लेटर घातला ते 5 जाण सोंसून घेवचे न्हय, कित्याक आमी दर मिटिंगेक एफर्ट घालता, त्रास काडटा, शिकता सगळे. जे आमकां विचारता तांकां सांगता, सगळे जाण एकजूट जाता. तरी आसतना मिसगायड करता पळय लोकांक तेंचे पासून आमी करेक्ट बऱ्या स्पिरिटान घेता. डिबेट आमी करुया, सारकें कितें आसा तें सॉल्व करून घेवया. पण अशें न्हू की आमदार आतां म्हणटा हांवें आयकून घेतले ग्रिवन्सीस आयकल्या मागीर म्हाका दिसलें तेंचे सारकें आसा म्हणून हांवें तांकां अश्युरन्स दिलें. अश्युरन्स दिवपाक तो चेअरपर्सनाक कित्याक व्हरूंक ना तेणें अश्युरन्स दिवपाक की. आनी जेन्ना CM येयल्लो त्या मिटिंगेक आमचो आमदार प्रेझंट आसलो आनी ताका हो इशू खबर आसा, मे बी ताका लेट रियलायज जालें की तेज्या शिवाय कावन्सिलान कितें तरी मॅनेज केलें, कित्याक एवरी टायम तेज्या परमिशना शिवाय मे बी करनासतली ती. आनी ते दीस बाय सरप्रायज घेतले तांकां, हो टॉपीक काडलो आनी 2/3 मेजॉरिटी आमी क्लियर करून घेतले. व तांकां शॉक जाला आसतलो मे बी की आपल्याक न कळटा हें कशें जालें. म्हणून 8 दीस रिलॅक्स जावन असोसिएशनाक आपोवन हे सगळे लास्ट वीक कितें जालां पळय तें नाटक केलें.